I take this opportunity to welcome Honorable Chief Minister of Goa and our beloved PWD Minister, Honorable MLA of Santa Cruz constituency, Honorable Mayor of Panaji constituency, and all the dignitaries, our Chief Engineer. I don't want to take more time. I request our PWD team to kindly welcome our dignitaries with bouquet of flowers. Please, one by one. Come one by one. Thank you very much. Honorable Chief Minister has just inaugurated this Chimbel Bridge. We are all aware that there was a lot of congestion here every day. Used to be a big queue, which is not going to be there from today onwards. Thanks to Honorable Chief Minister and our PWD Minister, who has always been supporting PWD right from the day he has taken over as PWD Minister and always as the Honorable Chief Minister. Just a small description of the bridge. The bridge, of course, this is only one side of the bridge that we are inaugurating today. There's the other side that is going to come up soon, and by April 2025, the other side also will be completed. The contract price, the cost of the entire bridge is 43 crore. We have 5 spans of 35 meters each and 1 span of 25 meters, and width of the carriageway is 11 meters. I don't want to take much of a time. I would request Honorable MLA of Santa Cruz to say a few words. आमच्यामध्ये बसलेला असा आमचो बऱ्यांतलो बरो सगळ्यांच्या मोगाचो आमचो ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसोच आमचो मेयर आमचो रोहित, तसोच आमचो जिल्हा आमचो गिरीश, आमचो CA बऱ्यांतलो बरो काम करपी केन्नाय गेल्यार सदांच रेडी आसता कामां करपाक, तसो आमचो जूड, आमचो संदेश, आमचो सरपंच शंकर आनी हिंगासर सगळे एकठांय जालेले चडांत चड मोगाच्या भावांनी आनी भयणांनी. पयले सुवातेर चडांत चड व्हडली खुशी भोगता आयचो दीस हो पळोवपाक, आनी हो आयचो दीस आमकां पळोवंक मेवलो आमच्या ऑनरेबल CMाक लागून. कित्याक तुमी जाणा ह्या जाग्याचेर कितें जातालें पळय तें, आनी आयज ही खुशी भोगता आख्ख्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक न्हू, मातशे आमच्या सरावंडींग नेबरांक. कित्याक आमचे ह्या गांवचे आमचे चडशे चिंबोलचे लोक, आमचे भाव भयणां, आमचे माय पाय कितलेच जाण हिंगासर मेलेले आहा, आनी आमचे चडांत चड व्हडले सेंटिमेंट्स ह्या जाग्याचेर. तशेंच तो त्या टायमार मामीन चालू केल्लो आनी 2 हांबे हिंगा आहले, आनी तो तसोच उरपाचो. आतां BJP गव्हर्मेंटान हो ब्रीज आमचो चालू केलो आनी मामीचें सोपण जे आहले हे आमच्या ऑनरेबल CMान आमचे हे सोपण मामीचे खरें केलें. तशेंच तुमी जाणा ऑनरेबल CMान कितलेच हिंगासर प्रोजेक्ट घेतलेले आहा, कितलेच तुमी पयलो आसतले. आतां पर्वरी पासून आतां फ्लायओवर येता, आख्ख्या गोंयांत सगळ्याक व्हडले व्हडले ब्रिजी बांदलेले आहा. हे ब्रीज आमकां केन्नाच पळोवंक मेवपाचे नासले. हो गव्हर्मेंट आमचो BJP गव्हर्मेंट आमचो नरेंद्र मोदीजी तो हिंगासर येयलेल्याक कितलेच आमचे डेव्हलपमेंट जाल्ले आहा. आदी कितें जातालें गोंयांत धाकटुले म्हणून 2च आमचे MP आहा म्हणून चिंतून गोंयांत केन्नाच फंड्स आमचे येयनासले. आनी आतां हो गव्हर्मेंट जात कात भेदभाव पळयनासतना कोण व्हडलो कोण धाकटो पळयनासतना सारकें इक्वल डिस्ट्रिब्युशन करून आमचे बरेंतले बरें डेव्हलपमेंट जाता, नाल्यार केन्नाच आमी येवपाय नासले. तसोच आमचो ब्रीज पणजेचो जो आमचो ऑनरेबल लेट मनोहर पर्रीकारान जो बांदला, हो ब्रीज
तुमी जाणा सोने हॉटेल गोडे तो ब्रिज म्हाका दिसता तेणें बांदूंक ना जाल्यार आयज पासून आमी ते आदल्या ब्रिजाचेर आसपाचे. तुमी जाणा तो पाटो ब्रिज आसलो तेजेर आजुनूय थिंगाच आसपाचे. हे म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक खबर आहा आनी ही बऱ्यांतली बरी कामां करता. ताका लागून आमी सगळ्यांनी वालो दिवंक जावो आनी चडांत चड सपोर्ट दिवंक जाय गोवमेंटाक. आमच्या लोकांचे हिंगासर खुबशे दूख आहा. आमचे लोकांचे हिंगासर सोयरी मेलेली आहा, तेंच्यो भयणी मेलेली आहा आनी चड हांव वालो दिता तुमच्या आमच्या लोकांक, आमच्या चिंबोलच्या लोकांक लागून हो रस्तो हो आमचो ब्रिज फ्लायओवर चडांत चड जावंक पावलो. कित्याक जेन्ना आमचे हिंगा लोक मरताले आमचे भाव जावं भयणां आमी हिंगासर प्रोटेस्ट करताले तेन्ना आमचो चीफ ऑफिसर पासून हिंगासर येयला, आमचो कितलेच जाण ऑफिसर हिंगा येताले आनी आमी तेका कडेन प्रॉमीस घेवन सदांच तुमकां लोकांक लागून हो तुमी सगळे फुडें सरले, तुमचो सपोर्ट आमकां मेवलो म्हणून हो ब्रिज जावंक पावलो. आनीक चडांत चड आनी एक पाट हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. कित्याक जेन्ना एसेंब्लीन हांव हे पॉयंट घातलो तेन्ना दुसरो आमचो PWD मिनिस्टर आसलो त्या टायमार सीएमान एश्युरन्स दिले आपूण हो ब्रिज करतलो म्हणून आनी तेणें आपले वर्ड धरले. आनीक एक उतराचो मनीस जावन आसा आमचो हो गोंयचो CM प्रमोद सावंत. ताका सगळ्यांक आमी क्लॅप दिवया. आनीक हांव म्हाजी चड उतरां उलयना, म्हाजी 2 उतरां सांगली म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं. थँक्यू. Thank you very much for your words of appreciation, Honorable MLA of Santa Cruz constituency. I request Honorable Chief Minister to say a few words. We are all waiting for your words. So thank you. सगळ्यात पहिले आज कार्तिकी एकादशीच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब उलोलीत परबी. आयच्या दिसा आमी चिंबल जंक्शना वयलो ओव्हरब्रिज इनॉग्रेट करता, लोकार्पण करता. म्हाका खूब खोस भोगता. आयच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे सांताक्रूजचे MLA बाब रुडॉल्फ, रोहित मोन्सेरात, पणजी मेयर, त्याच बरोबर सरपंच बाब संदेश, उपसरपंच ताजो आमचो गिरीश, CE आनी म्हजे मोगाळ भावनो भयणानो, पत्रकार मित्र, आमचे PWDचे सगळे स्टाफ. आमी आत्ताच एम्बुलन्स वता आसतना पळयली. म्हणजे योगायोगान एम्बुलन्सीचो म्हाका दिसता कमीत कमी 8 ते 10 मिनटां ह्या रोडांतल्यान वयतना सेव जाली. कारण ती सकयल्यान गेल्ली जाल्यार 10 मिनटां त्या जंक्शनांतल्यान ब्लॉकांतल्यान ताका रावचो पडटलो आसलो. म्हणजे आनी सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट जर कोणाक आसत टायम जाल्यार इट इज फॉर द एम्बुलन्स. कारण ती लायफ सेव करपा खातीर ते एक तर स्पिडीन वता आनी ते जर जंक्शन म्हणजे कंजेशन मेळत जाल्यार थंय ते आडोवन उरूं शकता. बाब रुडॉल्फ आनी चिंबल जंक्शना वयलो ओव्हरब्रिज कित्याक इम्पॉर्टंट हें तुमकां सगळ्या जाणांक ताणें सांगलें. हांव तितूर वचना. बट ऑलमोस्ट 42 crores of rupees स्पेंड करून आमी हेजो हाफ प्रोजेक्ट कंप्लीट केला. हो पुराय प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो आसा. इट वील टेक टायम. खरें म्हणजे तो एकदम प्रोजेक्ट पुराय कंप्लीट करपाक मेळनाशिल्लो कारण सकयलो रोड आमकां क्लोज करप शक्यच नाशिल्लो पुराय प्रोजेक्ट क्लोज करपा खातीर. बट कालांतरान एक 6 म्हयन्या भितर उरलेलोय प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही 100% पुराय करतले. आमकां सगळ्या जाणांक याद जाता आसतली फोंडेच्यान ओल्ड गोवाच्यान येवपी सगळे लोक रायबंदराच्या जुन्या रस्त्या वयल्यान येता आसतना आमकां तेन्ना 2012 पयलीं याद करात ते दीस. म्हणजे म्हाका दिसता रायबंदच्या जुन्या ब्रिजाचेर एक वर तरी लोक उरताले जुन्या वाटेंतल्यान वता आसतना. फाटल्या 2012च्या उपरांत सरकारान कदंबा बायपास हो रोड काडलो आनी लोकांक स्मूथ ट्राफीक जे आसा हे सायडींतल्यान स्लो जावपाक मेळ्ळें. नाल्यार सगळे ते सायडींतले लोक येवपी म्हणजे पुराय बिचोले 70 तालुक्यांतले आसतले, फोंड्या तालुक्यांतले आसतले, हांकां फोंडा कडेन कनेक्टिविटी नासली. बट ती आनिकूय स्ट्रीमलायन करप आनी आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात ताजो बरो ट्राफीक फ्लो दिवपा खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी एक्चुअल म्हणजे बाब रुडॉल्फान सांगता आसतना म्हणजे मोदी है तो मुमकीन है हे थोडक्यात तरी आपल्या भाशेंतल्यान वेगवेगळ्यान मोदी येयलो आनी जालें म्हणून सांगलें तुमकां. ओके ते कित्याक तर इट इज मोदी है तो मुमकीन है हें जर सारकें सांगपाचें जाल्यार आसत जाल्यार 2014 पासून ते 2024 पर्यंत 10 वर्साच्या कार्यकाळांतले गोंय राज्यांतले तुमी सगळे प्रोजेक्ट पळयात. एक्कान एक प्रोजेक्ट जो तुमकां आज दिसता अटल सेतू आसतलो, जुवारी ब्रिज आसतलो, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, मनोहर बायपास काणकोण रोड आसतलो, पोर्ट कनेक्टिविटी आसतली किंवा एअरपोर्ट कनेक्टिविटी आसतली. ज्या एअरपोर्टार वचपा खातीर म्हणजे आमी म्हणटा आज जे परत सकयल्यान वचपाक कितलोसोच वेळ लागतालो तो आज म्हणजे आमी फाटल्या दिसांनी प्रोजेक्ट कंप्लीट. हांव पयशाच्या विशयान वचना, कितले पयशे खंयच्या प्रोजेक्टाक मोडले तितूरूय वचना. आतां एट प्रेझेंट पर्वरी कनेक्टिंग रोड जो आसा पळय हो सुरू आसा.
मडगांव बायपास सुरू आसा. मडगांव बायपास डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जातलो. म्हणजे आमकां खात्री आसा ह्या डिसेंबर पर्यंत सांगता हांव मडगांव बायपास कंप्लीट जातलो. परवरीच्या रस्त्याक घडये कदाचित अजून एक 1.5 ते 2 वर्सां लागतली, बट ज्या स्पिडीन सुरू आसा, हय लोकांक त्रास जाता हांव ना म्हणना, बट डेव्हलपमेंट चालू असताना थोडोसो त्रास जर सहन करचो पडलो जाल्यार मागीर त्या डेव्हलपमेंटाचे फायदे सातत्यान आमकां जातले. ओव्हरब्रिज तयार करता आसतना सकयल कितलो प्रॉब्लेम जातालो हो तुमकां न्ही म्हाकाय खबर आसा. हांव डेली 10 मिनटां जो आहा पळय पणजेच्यान घरा वयतना आनी घरा कडल्यान पणजे येतना डेली रेग्युलर 10 ते 10-15 मिनटां ह्या कंप्लीट जंक्शनाचेर 100% उरतालो. म्हणून हांव सांगता म्हणजे गव्हर्मेंट हे सातत्यान वेगवेगळ्या पद्धतीची डेव्हलपमेंट करपा खातीर आपल्या परी पुराय म्हणजे सगळे प्रोजेक्ट हे हातात घेत आसा. खूप मोठो बदल इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतीत 2014 पासून तो आतापर्यंत त्यांनी सांगले. म्हणजे ताका लागूनच म्हणजे हे पुराय प्रोजेक्ट हे कंप्लीट करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा. वो खरें आमचे PWD डिपार्टमेंटाचे जूड आनी बाकी सगळ्यांचें म्हणणें आसलें की व्हडलो कार्यक्रम करुया बीन म्हणून. हांवें म्हटलें नाका. आयज 3 प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला. म्हणजे आतां म्हाका दिसता पेंट बीन मारून तेंच्यांनी 3 हांवें जाल्यार आयज सांजचोच प्रोजेक्ट जो आहा पळय न्ही हो आमकां लोकार्पण करपाक जाय. कारण लोकांक आमकां तिश्टूच दवरपाचें ना, जाता तितके बेगीन. म्हणून आज सकाळीं दनपारां डिसिजन घेवन हांवें म्हाका दिसता रुडॉल्फाक फोन 11 सुमार आयला. 11 फोन करून सांगला की आज इनॉग्रेट करुया म्हणून. आनी प्रोजेक्टाचे आज म्हणजे बऱ्या दिसा जे आसा पळय न्ही हे लोकार्पण करून आयच्यान सांजचोच म्हणजे आतां पयलीं एम्ब्युलन्स वचून तो जे इनॉग्रेट ऑलरेडी जालें ही एक बरी गजाल आसा. ताचो आमी जो टायम स्पेन ताका चड वेळ बेगिनात बेगीन तो हॉस्पिटलांत पावतो तेजें इनॉग्रेट जालें हें हांव डिक्लेअर करता. आनी एक गजाल म्हणजे सांताक्रूज मतदारसंघातली वेगवेगळी कामां ही जी आसा पळय न्हू ही वेगवेगळी कामां ही सगळीं जातली. म्हळ्यार एक गजाल म्हत्वाची सगळे पंच आनी सरपंच स्वच्छ सांताक्रूज जावपा खातीर आमदाराक आनी सरकाराक तुमी सपोर्ट करपाक जाय. सगळ्यांत पयली आतां एक म्हणजे सगळ्यात जर सगळ्या पंचायतींनी सगळ्यात चड जर खंयसर कचरो उडयलो आसत जाल्यार तो तुमच्या पंचायतींनी आसा. सगळ्यांनी सॅग्रिगेशन बेलिंग आनी सगळें करपाक जर सुरवात केलें जाल्यारूच तें निव्वळ जातलें. ना जाल्यार तें निव्वळ जावचें ना. म्हणजे आमदार सरपंच आनी पंच ह्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा जाय जाल्यार एक वेगळी मिटींग तुमच्याच मतदारसंघा खातीर घेवन पुराय पंचायती निव्वळ करपाचें हें काम म्हाका दिसता. आनी लोकांनी ठरोवपाक जाय कचरो हाडून रस्त्यार उडोवं नाकात. तो पंचायतींनी लोकेट केल्ल्या तर डस्टबीन नाल्यार जाग्याचेर जर उडयत जाल्यारूच बरें जातलें. नाजाल्यार अशा पद्दतीचे घाण रोगराई ही शेवटी आमकांच थंय रावता त्या लोकांक जावपाक शकता. म्हणून स्वच्छ करपा खातीर कारण डेव्हलपमेंटाची जबाबदारी सरकार घेता पण स्वच्छ दवरपाची जबाबदारी तुमची घेयात. कारण आत्तां तो म्हाका म्हणपालो बाबा आगे बडो म्हणपालो. बाबा आगे बडो तें बरें आहा पण ते कचरा साफ करून तेंय काम करपाक जाय. तेंय काम आमी सगळ्यांनी मेळोन करपाक जाय तेन्ना बाबा आगे बडो चड. ओके आमी सगळ्यांनी हें जर करीत जाल्यार बाबाक आनी आगे बडो म्हणपाची गरज ना. लोक सगळे ऑटोमॅटिकली 100% ताच्या वांगडाच रावतले. कारण त्या पद्दतीची डेव्हलपमेंट त्या मतदारसंघात आमी 100% तेणी सांगता आसतना इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट अँड क्रीड बऱ्याच जाणांक म्हणजे थोड्या जाणांक संवय जाल्ली आहा तूं खंयच्या जातीचो तूं खंयच्या धर्माचो हे थोड्या जाणांनी संवय केला. आमकां ती संवय ना. आमी सोशल डेव्हलपमेंट आसूं किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूं सगळ्यांच्या बाबतीत सगळ्यांक सगळ्यो योजना आसतल्यो किंवा सगळे पुराय मतदारसंघाची डेव्हलपमेंट आसतली ही सातत्यात करपा खातीर आमी सदोदीत करीत आसा. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या PWD डिपार्टमेंटाक आनी कॉन्ट्रॅक्टर बाय नेम कितें सीताराम इन्फ्रा प्रोजेक्ट प्रायवेट लिमिटेड. सीताराम इन्फ्रा प्रोजेक्ट प्रायवेट लिमिटेड हेणी आपलें अर्दें काम कंप्लीट केलां. बट तरी सुद्दां आमकां वेगवेगळे प्रोजेक्ट म्हणजे जागा हँडओवर करतना आसतले बाकीचे सगळे वेगवेगळे प्रॉब्लेम्स आयले. बट ताजेर ओवरकम करून आमचे PWD डिपार्टमेंट तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन केला. उरलेलोय प्रोजेक्ट जाता तितक्यो बेगीन कंप्लीट करून तोय बी प्रोजेक्ट लोकार्पण आमी जाता तितके बेगीन करता. रोड सायड आमकां ब्युटिफाय करपाक जाय. मिडियन आमकां ब्युटिफाय करपाक जाय आनी तेका सगळें आमी करतलेच बट ताच्या खातीर लोकांचो सपोर्ट हो अत्यंत गरजेचो आसा. थोड्या दिसाच्या भितर अशेच उरलेले वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही हे प्रोजेक्ट हे आमकां लोकार्पण करपा खातीर आवडटले. हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक आयच्या ह्या चिंबल ओव्हरब्रिज लोकार्पण केलो हे जाहीर करता आसतना म्हाका मनाक खूब खोस भोगता. देव बरें करूं. Thank you, sir. Thank you for your words of appreciation. And I thank Honorable Chief Minister, Honorable MLA of Santa Cruz constituency, Honorable Mayor of Panajik constituency, and all other dignitaries on the stage for giving us your time and gracing this occasion. Thank you very much.